देव बरो दिसदिवंग बुयनि भवनो डिवाइन स्प्रिंग्स रितीर मंदिर शैली पोतून तुमकां आराधन करूंक येवकार दिता। भावार्थान आमी जेजू संगी रावुया। उतरांचो चड बडबड केल्लो म्हूण मागण्यो अदीक बरें जाता अशें न्हय। आमी देवाशी देवा आमचेशी तरेकवार तरांनी उलयता। आज तसो देव तुजे कडेन उलयता, तसो देव म्हजे लागीं उलयता। तर प्रितीच्या भयणी भावांनो, आराधन करूंक आमी तयार जावुया। देवाक जेजूक आमी आमच्या मदें येवकार दिवया। भावार्थान आमी हें करता आसतना आमचे कश्ट, निराशपण, टेंशन, वारीस, फ्रस्ट्रेशन कितें आसा तें सगळें जेजूच्या पांयां तळ आमी दवरुया आनी भावार्थान आमी हें आराधन करुया। सगळे आमी दिमी घालुया। Tuhan kami bolokna untuk jeram sobaba. Tuhan kami bolokna untuk jeram sobaba. Jesu amca Jesu amca Jesu amca Jesu amca Jesu sorotra suci zaznacza dziewiętaci ona siłocami tu kami polokna untuk cermin swastika. Tu kami polokna untuk cermin swastika. मोगला जेजू, तू ह्या वेळार आमचे मदें आसाय। तुका पळोवन आमची भूक तान निवता। काळजाक खुशालकाय भरता। तू आमचो देव, आमचो स्वामी। ह्या वेळार तुझे देव पळोवन आमी वळखून घेता।
आनी सगळ्या मनान तुका आमी नमस्कार करता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज आराधनाक आमी विशय घेतलेलो आसा देवाक सर्व साध्य. एवरीथिंग इज पॉसिबल टू गॉड. आमच्या जिवितान होगेपण चड आनी चड गरजेचें. ह्या संवसारांत बोबाड जाता आसतना आमकां होगेपणाची गरज आसा. भाग्यवंत आवेलाची सांतेरेस अशें सांगता, चड म्हत्वाचें मौनपण सांबाळचें आनी ताका आपल्याच भितर पळोवचें आनी त्या सोयऱ्याक धांवडोवचें न्हय, पूण ताचे कडेन खालतिकायेन बाप कसो उलोवचें. कशें आमी आमच्या बापाय लागीं उलयता तशें आमी उलोवचें. बापा कडेन मागतना ताका सगळे तुजे कश्ट निराशपण सांग आनी ताचेर जैत व्हरूंक आदार माग. आनी सांग तूं तसो पूत हांव दू. आनी वगेपणान केल्लें मागणें देव किरीत भाशेन आयकता. आदल्या करारांत आमी आयकता कशा भाशेन एलायजा प्रवादी देवाक कळप आनी कोरभाऱ्यांत सोदता. थंय ताका मेळना. तो ताका 2 खामणेन पळयता आनी थंय तो ना. शेकी मौन आनी शितोळ वातावरणांत वा शांत वातावरणांत देव ताका भेटता. ह्या वेगळ्या सणभवान तो ताचें नवें बोळ घेवन आपल्या फुडल्या वावराक तो लागता. तपतीच्या भयणी भावांनो, ह्या जेजूक आमच्या जिविताचो मायज करून आमी घेवया. ताका आमचो सोडवणदार म्हूण आमी घेवया. ताका घेवन आमचें फावल आमी मारुया. जेजू आमचे सांगात आसा, निराशपण भोगच्यो न्हय. God is always on our side. He is good God. He is always loving God. He is compassionate God. म्हजी आनी तुजी मागणें तो आयकता. तुज्या भयणी भावांनो, हो वेळ जावन आसा म्हजें जिवीत देवाक समर्पण दिवचें तसलें. Let us surrender our life to Jesus. ह्या वेळार आमी गायन केल्या उपरांत आमी मागणें कोत्ता. हे मागणें जावन आसा सरेंडरींग प्रेयर. आमी भावार्थान करुया. तर आतां आमी गायन करुया, ऑल टू जीजस आय सरेंडर. कोंकणी भाशेन हांव समर्पित. Sogno Gesù somorpita, Luce sola betuita, Sodas mocum dace patio, Sonia doiam cieta, Solo saudita, Solo saudita,
Saudita Soglos maka Solondara Sosomorbita सगळ्या आमी दोळे धांपूया ह्या वेळार आमी आमचें सजिवीत देवाक समर्पण दिवया. Loving Father, I surrender to you today with all my heart and soul. Please come into my heart in a deeper way. I say yes to you today. I open all the secret places of my heart to you and say, come on in, Jesus. You are the Lord of my whole life. I believe in you and receive you as my Lord and Savior. I hold nothing back. Holy Spirit, bring me to deeper conversation to the person of Jesus Christ. I surrender all to you. My health, my family, my resources, my occupations, my skills, my relationship, success and failures. I surrender my understanding of how things ought to be, my choices and my will. I surrender to you the promises I kept and the promises I failed to keep. I surrender my weaknesses and strength to you. I surrender my emotions, my fears, my insecurities. I surrender my family to you right now. Every member of the family. Lord, I surrender my entire life to you. The past, the present, and the future. Take, Lord, and receive all my liberty, my memory, my understanding, and my entire will. All that I have, I possess from you. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Let's once again, in faith, sing that song, All to Jesus I Surrender. Soplo Jesu, somorbita, taci muka sorpota, sosa sodun, patka sodun, jimo jiham beitoita, sorbo saldita, sorbo saldita, soglos maka sorvon bara, sosomorbita, sorbo saldita, sorbo saldita, soglos maka sorvon bara, sosomorbita. तुझी छाबीने भवन
आमचें जिवीत आमी देवाक समर्पून दिलेलें आसा. आज तावन जेजू आमच्या सांगाता आसा, धीर दिता, बळ दिता आमच्या कश्टा निराशपणान. तर आमी आतां उबे रावया, देवाचें उतर आमी आयकुया. उत्पत्तीच्या पुस्तकांतलें 18वें स्वर 1 तान 15वी वळ. मेंब्राच्या सिंदुरुकाशी अब्रामाक सर्वेस्पर दिश्टी पडलो. अब्राम दिसाच्या सोड गरमेच्या वेळार तंबूच्या दारार बसलो आसलो. वयर पळोवन आपणा बगल्याक ते मनीस उबे आसात म्हूण ताणें पळयलें. तांकां पळयना फुडें तंबूच्या दारायलो उठून तो तांकां मेळोवंक धांवलो आनी दोनीर सर पडोवन ताणें म्हळें, सैबा, हांव तुका मानवलां जाल्यार तुज्या साकराचो शिलो कोसरूं नाका म्हूण हांव प्रार्थना. म्हाका इल्लेंशें उदक हाडून दिवं. तुमी तुमचे पांय धुवात आनी रुखा पोंदाक आड पडात. इल्लो उंडो हाडटा तुमी फुडें वेचे आदीं तो खावन घोटाय घेयात. ह्याच पासत तुमच्या साकराच्या घराशी तुमी पावल्यात. ताणें म्हळें, बरें, तुका जाय तशें कर. म्हणटच अब्रामा सार रावतली त्या तंबूशी तिका सांगूंक सडसडीत गेलो. ताणें म्हळें, सट करून पिठाची 3 मापां मळ आनी भाकऱ्यो कर. उपरांत गोरवांशी धांवून ताणें एक टणटणीत आनी बरेभशेन पाडकुलो घेतलें आनी सेवका लागीं दिलें. ताणें तें रोखडेंच रांदलें. तेन्ना धूय धूळ आनी रांदलोलें पाडकुलें घेवन ताणें ती तांच्या मुखार मांडली. ते जेवंक लागले आनी तो तांचेशी रुखा बगलेक उबो रावलो. ताणें ताका विचारलें, सारा तुजी बायल खंय आसा? ताणें जबाब दिलो, ती भितर आसा. तेन्ना पावण्या म्हळें, फुडल्या वर्सा सुख नासतना हांव तुमगेर परतून येतलो. तेन्ना साराक तुज्या घरकारणीक एक भुरगो जातलो. तुंबूच्या दाराशी अब्रामा फाटल्यान रावन सारा ही गजाल आयकतली. अब्रामान आनी सारान जाणटी जाल्लीं आनी उतर प्रायर पावललीं आनी साराक म्हयन्याचें जावपाचें भोंद जाल्लें. सारा हांसली आनी आपणास भितर म्हणूंक लागली, हांव उतर पिरायेर पावललें आसता. आतां म्हाका कुडीचो भोग आनीक मेळटलो. म्हजो घोवी म्हातारो जाला. तेन्ना सर्वेस्परान अब्रामाक म्हळें, हांव म्हातारी आसतना एका भुरग्याक जल्म दीन अशें म्हणून सारा कित्याक हांसली? सर्वेस्पराक कितें अवघड म्हूण आसा? फुडल्या वर्सा हांव तुमगेर परतून येतलो तेन्ना साराक एक भुरगो जातलो. सारान नाकारून म्हळें, हांव हांसूंक ना, कित्याक ती भियेली. पूण सर्वेस्परान जबाब दिलो, ना, तूं हांसलेंच. देवाचें उतर हें देवाचें वडूक. प्रितीच्या भयणी भावांनो, ह्या वेळार देवाचें उतर आमी आयकलें. बसुया आनी आमी गायन करुया.
Pwedesya, bini bawano. Jesus makabol, Jesus makadar. Ay sowisyo yami gatlolasa. Devak sor sad. Everything is possible to God. Let me ask one question. Do you accept this sentence? सोत तुम्ही सोत म्हणतात सभारांक दुबाव आसा हे वास्तविक आम्ही सगळीं दुबावाची मनशां दोन दोंगरांमध्ये एक व्हडली दोरी बांदून एकलो चलपाक तयार जाता व्हडले एडवर्टायजमेंट घालता हांव त्या दोरीचेर चलतलो जायतो लोक थंयसर ताका पळोवंक थंयसर येता आनी तो दोरयेचेर चलता आनी ताच्या लागीं चलता आसतना तो तांकां प्रस्न विचारता हांव चलून आनीक सुवातेर वचून पावतलो काय जायतो लोक बोबाट मारून म्हणटा येस इट इज पॉसिबल यू कॅन मूव यू कॅन गो आनी तो चलून वता आनी उपरांत तो एका टायराचे रोजाची सायकल तो घेता ताचेर बसता आनी तो म्हणटा म्हाका आतां त्या दोरयेचेर चलोवपाक जाता तेन्ना लोक म्हणटा येस इट इज पॉसिबल यू कॅन मूव आनी तो वता निमणे आतां तो म्हणटा हांव ह्या सायकलाच्या रोजाचेर बसता कोण सगळीं तयार आसात म्हज्या बुजाचेर बसपाक मौनपण सगळे मौनपण कित्याक त्याच लोकांनी म्हणलेलें उतर इट इज पॉसिबल यू कॅन गो यू कॅन मूव आतां कोणूच तयार ना वय जायते फावटी आमी दुबावता आमी त्या देवाचेर जायते फावटी दुबावता कित्याक केन्ना आमचो वावर जायना तेन्ना तुज्या भयणी भावानो उत्पत्तीच्या पुस्तकांत आमी वाचता देवान कांयच नासल्यांतलें रचलें Lord created the world. आकाश नासलो आकाश ताणें केलो उदक नासलें उदक ताणें केलें मनशाती नासल्यो मनशाती ताणें केलें नखेत्रां नासलीं नखेत्रां ताणें केलीं मनीस संवसारांतलो मनीस ताणें केलो देवान आमकां रचलो पळयात कांयच नासल्यांतलें देवान केलें दिसनासल्यो वस्तू कितल्यो आसात आतांच
दिसनासलो वस्तू दिसनातल्या देवान त्यो केलो. तिच्या भयणी भावानो, आमी विमानाचेर बसून आख्खो दीस भोंवल्यार आमकां सगळी भुमी चोवपाक जाता. पूण सायंटिस्टान फावंड एक नखेत्र सोदून काडलें आनी तें नखेत्र भोंवपाक 1100 वर्सां जाय खंय. तें व्हडलें नखेत्र भोंवपाक. प्रतिशा भयणी भावानो, 46 क्रोमोझोमांतावन मनशांक रचलो. ते 46 क्रोमोझोम जावन थंयसर ल्हानशें बी, ताचे उपरांत थंयसर ल्हान बी, थंयसर फिटस जाता आनी भुरगें जल्माक येता. पळयात कशें मनीस जल्माक आयलो ते. देवान अब्राम बापाक आपयलें. तेन्ना कितली पिराय जाय आसली ताची आसली? 990, 99 years. आनी देवान ताका करार केलो. अब्राम आसलो तो अब्राहम जालो. पळयात त्या जाणट्या प्रायर अब्रामाक देव भासयता संतत. आनी हांगासर आमी पळयता 18 वरान थंयसर तेग जण अब्राम त्या तेगा जाणांक पळयता, धांवून येवन तांकां भेट करता. त्या उपरांत तांकां जेवपाक भाकरी दिता आनी एक पाटकुलो मारून तांकां जेवपाक दिता. कुशाल ते जातात. आनी तांतलो एकलो अशें म्हणटा, तुजी बायल खंय आसा? आनी ती भितर रावन आयकता. आनी तो ताका सांगता, फुडल्या वर्सा आमी ह्या स्वतेर येता आसतना तुमकां चरको भुरगो जातलो. आतां ती सारा आपणायतल्याक चिंता, हांव म्हातारी जालोलें आसा, म्हजो घोव म्हातारो जालोलो आसा, कशें सादी जातलें? प्रितीच्या भयणी भावानो, नथींग इज इम्पॉसिबल टू गॉड. एवरीथिंग इज पॉसिबल टू गॉड. देव ताचे कडेन अब्रामा लागीं भासवणी करता, करार करता. देव आपूण विश्वासी देव म्हूण ताका दाखोवन जाणट्या प्रायर भुरग्याचें देणें फावो करता. प्रितीच्या भयणी भावानो, इफ यू टेक चॅप्टर 17 आमकां आयकता थंयसर भासावणी. 18 वरांत आमी पळयता भासावणी रुजू जाता. आनी तेच भाशेन चॅप्टर 21 थंयसर भासावणी आसलेली ती संपूर्ण जाता. प्रितीच्या भयणी भावानो, आमी जायते फावटी देवाचेर विश्वास दवरच्या बदलाक आमचेच तकी आमी विश्वास दवरलेलो आसा. आमी जायते फावटी म्हणलेलें आसा, म्हज्या प्रॉब्लेम वाडत वता, म्हाका काम मेळना, हांव निराशी जालोलें आसा, देर इज नो गॉड, अशे भाशेन आमी चिंतलेलें आसा. पळयात जेरेमियास प्रवादी थंयसर 30 आनी 2 वरान 20 आनी 7 वळेंत आमी आयकता, जेन्ना बाबिलोन झूज मांडटा इस्रायल लोकां थंय, तेन्ना देव जेरेमियास प्रवाद्या लागीं उलोवन सांगता, केन्ना तो लोक भिवून आसतना, सर्वेस्पोर देवा कितेंच कश्टांचें ना, हांव तुमकां राखता आनी सांबाळटा. हें बुजवणेचें उतर जेरेमियास प्रवादी त्या लोकांक सांगता.
तुझ्या बहिणी भावांनो, लुकाच्या 21 20 आणि 7 वळी जावन आमी आयकता थंयसर भडवो सायबीन माय भेटोवन आयल्या वेळार ती भियेली आनी देवाक आशा दीत ते कांयच ना म्हूण सांगून बरें उतर तिच्या काळजान घालता. तुझ्या बहिणी भावांनो, एक घडी भर आमच्या जिविताचेर आमी नदर मारुया. आमच्या कुटुंबान जायते फावटी थोड्यांक भुरग्यांचें देणें ना. ती निराशी जाल्लेली आसात. एका तराचें दूख तांच्या काळजांत आयलोलें आसा. त्या वेळार तुमी बुजवणेचें उतर दियात. फुडल्या वर्सा तुमकां देव भुरग्यांचें देणें भाशयतलो. कित्याक पळयात, तुमच्या भावार्थाक लागून आनी तांच्या भावार्थाक लागून. तुझ्या बहिणी भावांनो, तांकां केन्नाच दूख दिनाकात. आनी थोड्यांनी म्हणलेलें आसा, हांवें जायती कडेन हांव सैरीक सोदता, म्हाका मेळना. म्हाका सारके फावो ती सांगातीन मेळना. देव म्हजी मागणी आयकून अशे भाशेन आमकां दिसता. उगडासरात देव आमच्या सांगात आसा. दर एका दिसा तो आमकां राखता आनी सांबाळटा. पळयात, मॅथ्यू चॅप्टर 19 वर्स 26 आमकां कितें आयकता आमी थंयसर. लाजरस मरून 4 दीस जाल्ले. God brought back Lazarus alive. No matter what we are going through right now, no matter how impossible the situation may seem, no matter how hopeless and helpless we may feel, we should remember this: nothing is impossible to God. God's power is infinite. Therefore, we should have complete faith in Him, His power and His love for us. देखून आमी देवाचेर विश्वास दवरया, देवाचेर पातयेवन रावया आनी देव आमकां जे कितें आमी मागता तें आमकां दिता. आमेन. तुझ्या बहिणी भावांनो, ह्या वेळार देवाक आमी दिनवासने दिवया. पळयात, आमचे सुतारवाटी भाव भयण सबितेन आमच्या गोंयांत येवन पावले. आमी काळजांत हांव दिनवासने दिया. आज आमची जायती टिचरां आसात इस्कॉलांत. तांकां भुरग्यांक इस्कॉलाक येवंक जायना, पूण ऑनलायनाचेर तीं तांकां शिकयतात त्रास घेवन. तांचे पासून आमी मागुया. जायती भाव भयणां कॅन्सर पिडेंत आसली आनी देवान ह्या दोगा जाणांक परतून बरी भलायकी फावो केल्या. ताका आमी दिनवासने दिवया. 4 जाणांचें ऑपरेशन बरे भाशेन जालें आनी हांगासर दिवान रेतीर मंदिराक येवन ह्या भाव भयणांनी मागतालीं ती आमकां भुरग्यांची देणें फावो कर म्हणून. आनी 7 जाणांक देवान भुरग्यांचें देणें फावो केलां. बरें खाम मेळलां, बरे भाशेन थोडे परदेसांत पावले. देवान आमचे सगळ्यांचे मागणी आयकले. तर तुझ्या बहिणी भावांनो, सगळे आमी दोळे धांपूया आनी हे मागण्या करुया. Father God, thank you for today. Thank you for another day to live. Thank you for another chance to love and serve you. Lord, sorry for the times I lose faith. Sorry for the times I let the situation bring me down. Sorry for thinking you cannot do anything for me. Help me to have faith. Increase my faith. May I always remember you, a love and power. May it give me renewed energy and vigor as I live for you. Amen. सगळे आमी दिबी घालुया आनी ताच्या आशिर्वादाक आमी तयार जावया.
संस्कारातीतल्या मोठ्या ससागी नोमान कोरता सोडून दिवखातल्यो रीती सेवा दोन नवो दोरता Słońce wisiojące Gospoda guta muka Tirwaro amco baba Słońce wiszuj dina प्रीतीच्या बाबा आमच्या सोयतीवो पुताताच्या भुरगो चूत खालचा कोणा कोंदुया वाकानुया उपसोल्या ताचे मुतलो मोगाच्या पवित्राप्या संस्कार कोरते पोना बांधिव्या सासना सासना आमेन. तुवें तांकां सर्गीन संवंडो दिलोय सगल्या वादाचो उंडो तो प्रार्थुया. देवा एका जपाच्या संस्कारांत तुवें आमकां तुज्या कश्टा मरणाचो उगडास घडोवन दवरला तर तुज्या मासा रक्ताच्या पवित्र गुटाची भक्ती करूंक आनी ह्या वरवीं तमन आसतना तुज्या सोडवणेचो फळ आमकां भोगूंक फावो कर. तुजो जियेत आनी राजवो चलयताय सासणाच्या ससना तकले बागून आमी तुजो आशिर्वाद घेवया. तुझ्या भयणी भावानो आमी बऱ्या भाशेन आराधन केलो आनी आज कितें भाशेन हांव दिनवासणी दिता. सोशल कम्युनिकेशन मिडिया सेंटर गोंय व्हिडिओग्राफी केल्ल्या फादर रॉनी देव बरें करूं म्हणटा. तेच भाशेन आमकां हांगासर गायनाक आदार दिला. किबोर्ड मासून फर्नांडीस आनी तें गायन करपाक स्विझल काळजांतल्यान हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी कितें भाशेन तुमच्या मागण्यान आमचो उगडास दवरात. आमी सगळे यादनीक तुमचे पासत आमी मागता. ह्या आकांताच्या वेळार आमी तुमचे सांगात आसा मागण्यान आनी देव आमकां राखतलो आनी सांबाळटलो. देव बरें करूं.